प्रत्येक मनशाच्या जीवनात तो सुख दुःख हे चालू असतं. थोड्या लोकांक सुखच शिल्लक आणि थोड्या लोकांक दुःखच. जाल्यार खंयची एक स्थिती परमनंट न्ही, खंयची स्थिती एक लेखार उरना. जाल्यार एक म्हणल्यार आसा, निरंतर सूख जर प्राप्त जालें आमकां ताका दुरभिमान येता. अशी सायलंटली एक फिलींग सगळें येता की हांव व्हेरी सेक्युर्ड, व्हेरी कम्फर्टेबल. मागीर तो कोणाक कॅर करना. अभिमान ओके, बट दुरभिमान म्हणटा न्ही. विशेशता केन्ना आमकां योग्य तेन्ना तेन्ना जर मेळ्ळ्यार दुरभिमान जास्त येता. आतां उदाहरण, कोणाक फुकट पयशे मेळ्ळो, फुकट लॉटरी लागली, कसल्यान कश्ट केन्ना, ताका दुरभिमान आसा. सो प्रपंचान तशेंच योग्य तेगेन आमकां जास्त जर मेळ्ळ्यार सहज प्रमाणे दुरभिमान येता. जाल्यार ही धर्मबुद्धी कोणा आसा तसो विचार पळया. म्हण आमी धर्म धर्म म्हूण म्हणटा ताकाचे. आनी अत्यंत श्रेश्ठ मार्ग जिवनांत म्हळ्यार धर्म मार्ग. ताजे श्रेश्ठ मार्ग ना. धर्म मार्ग म्हळ्यार खंयचे खंयचे आमकां ताका गूण आवश्यकता आसा. हांवें परत मागशें सांगिल्लें आसा. एक म्हळ्यार सत्य, केन्ना कॉम्प्रमायज करनाका तुमी. सत्याचें केन्ना कॉम्प्रमायज करनाका. दिसता आमकां पर्टिक्युलर जाल्यार एक सांगिल्लें आसा, प्राणरक्षण एक करायचं म्हण आसा. प्राणरक्षण जाल्यार व्यवहाराक चिलतेर संसार विशाक आतां आमी पळयलें मस्त लोकांक आनी कसले हॅबिट आसा पर्टिक्युलर कसलें सादें जायना आनी ताका कल्पना उरना की तो फटी उलयता म्हूण. हें आनी एक सो असत्यता. दुसरा म्हळ्यार अहिंसा. कोणाक मन दुखोवनाचें काया वाचा. इवन आतां आमी कशें वॉयस जर रेज केलें हें केलें, एक अपोजीट पार्टी तो जर ज्ञानी आसा तो समजता कळ्ळें वगे गेले कसले तिरस्कार करचें म्हण तो नतो बसता. तेन्ना आमी आमगेले विकनस दाखोवंक घेता. सो केन्ना लोकांक मन दुखत तशें बिहेव करनाका. ती काय भाशा आतां उदाहरण जर घेतल्यार फोर्सफुली उलोवचें आमी, ताका डावन करून उलोवचें, ताका कसलें कोतना ह्या दृश्टीन उलोवचें, ती इन्सल्टींग मॅनर तें सुद्दां केन्ना करचें ना. मागीर निरंतर दान दिता वचचें लोकांक. सो म्हाका म्हणलें आसा आमी घेतिल्लें कितें दिवचें जास्त जावंक म्हण प्रपंचांत संवसारांत. मागीर जप तप आराधना हें निरंतर करचें आमी. हांगा टायम परत वेस्ट करचें किंता. आनी तो तपश्चर्या म्हळ्यार एक्चुअली वचून बसना, आयसोलेटेड न्हय. तपश्चर्या म्हळ्यार खंयचे सत्कर्मांत तो आमी निरत जावन उरचें. पुजा विधान करतना खंयचे प्रकारांत. सो आनी एक म्हळ्यार धर्म पालन करचें, निरंतर धर्म पालन करचें. समय संवसारांत त्या प्रकार जिवन काडटा आसतना निश्चिंतन उरता. थोडो एक प्रश्न आसा, कितले लोक निश्चिंतन आसात? कसं म्हणटात आमी खंयचे चिंता करनाकात म्हणून. चिंता के माडू चिंते. एक भजन आसता निन्ना चिंता. आमगेले चिंता करता आनी एकलो आसा तंतू कशें जाल्यार चिंता करता. जाल्यार सहज आसा. मनुष्य स्वभाव मनुष्य परिपक्व ना. ते म्हणटात मनुष्याचो कमीपण आसा कित्याक लागीं कमतोर म्हणटा आमी. मनाची कमतोरपण जाता म्हळ्यार इतलो वीक आसा मनुष्य. मनुष्य वीक आसले निमित्यान पुरा वण घेवन हें पुरा तापत्रयांत तो पडटा. सो ताजे खातीर तुमी मुखार कसन जाता. म्हाका जाल्यार बघ विचार करचे तशें आशिल्लें अशें आशिल्लें कसं जाल्यार प्रयोजन येना. वय पळय प्रॅक्टिकल पळया. म्हाका घेवन बसलें कसं आसा प्रयोजन आतां कसं आसता तें पळय आनी मुखार कसन जाता. नेक्स्ट मोमेंट कसं म्हणून करतना बेगीन तूं कॅल्क्युलेशन करता बसता अशें जालें कशें तशें जालें त्यावेळेस कसं जालें ना पूण हें खंयचे विचार करना. प्रेजेंट इज इन अवर हँड म्हणटा हें वर्तमान काल तुमगेल्या हातांत आसा तेंचे तुमी विचार करा. आतां प्रत्येकाल जिवनांत सुख दुःख आनंद आसूं दुःख आसूं हें चालू आसा. स्वाभाविक एक सिंपल एक क्वेश्चन घालून घेवका. जिवनांत रड जास्त येता की हास जास्त येता?
ना रेट जास्त आहे. होय की नाही की पडे रेटच्या तिथलं मनुष्य हाच मागते, होय की नाही. सहज असतं का मनुष्य स्ट्रॉंग नाही. जोपर्यंत तुम्ही त्या स्टेजात पावले त्यापर्यंत आमकां ते झाडं दाखत असते सोडल्याच्यान जास्त येता. तर दॅट इज सॉर्ट ऑफ विकनेस. पण हे विकनेस आम्ही ओवरकम करता. आणि प्रपंचांत अशें आसा की जिवनांत थोडे विशय आसा पळय शब्दान आमी सांगू शकना. उदाहरणार्थ देवाल प्रेम आमचे कितलो आसा तें सांगचेंच की तुमकां, कोणाकूच की ना. आनीक उदाहरण घेवया, शांत उरता म्हणून. शांत म्हणून कसं सांगता कोणाक डेफिनेशन ना. म्हणटाच आमी शांत उरता, आनंद पावता, प्रेम करता. ह्या पुरा सांगचो प्रश्न नाही, तो अनुभवाचो प्रश्न. सो जिवनांत तशी मस्त गोश्ट अशी आसा की ताका अनुभव आयले मात्र तें जाता. सो अनुभवाचे अनुभव सिद्ध संयमात पेशन्स फॉर एक्झाम्पल सांगतो सुलभ आसा, बट अनुभवात कळटा की पेशन्स. आता आमकां कळटा कसं जालें की म्हाका तो समचित्त आसता. तशें पळय क्वॉलिटीज अनुभवार कळटा शिवाय तुमी बाय वर्ड्स वी कॅनॉट डिस्क्रायब. आतां कोणाक कितलो प्रेम आसा, कोणाक कितलो विस्वास आसा. आतां कोण ज्ञान आसा ताका कळटा कितलो विस्वास आसा म्हणून. बट सादारण मनशाक पळय अर्थज्ञानाचो जो विशय. आज एक अल्टिमेट आमी एक ट्रुथ म्हणटा न्ही. कोण एक स्वामिनिश्ठ, कोण सन्मार्गार आसा, सत्कर्म कोण करता, सत्संग कोणाक प्राप्त जाला, एक ना एक दिवस ताका देव ज्ञानाक अवकाश करून दिता. ज्ञान मार्ग ओपन करता ताका. म्हणून त्या दृश्टीन तुमी कशें करत की तुमकां देवान अवकाश करून दिला. मस्त लोक ना गोत आसा. आज सत्संग आसा म्हणून गोतस की ना गोतस म्हळ्यार मन ध्यानान तांकां मन्यान तसं जाल्यार की म्हळ्यार ते आनीक अवकाश आयलो ना तांकां. सो फायनली कोण केन्ना येवचें, कोणाक खंयची योग्यता प्राप्त जाले तें परत देवान डिसायड करता. आतां कोणाक बंधन आसा की कोणाक बंधन ना, बट येवची बुद्धी येना. कोणाक दोश ना, कोणाक चूक ना तांचो. सो केन्ना तुमगेलें पुण्यवृद्धी जाता, देवाल प्रेम वाडटा. पूण हें त्या कॉन्टेक्स्टार हांव म्हणलें तितलें प्रेम आशिल्लें आसलें तें मन वडत आशिल्लें तुमकां. तर प्रेम ना म्हणून घेवन आमगे त्याचं साधारण धर्म कसं जाला की म्हळ्यार देवस्थानाक गेलो, पांय पडलो, करेक्ट 1 घंट्याक आयलो तो. कित्याक 10 घंटे वणट्यानी जेवण जाता म्हणून कोत आसा. 10 मिनट काडका म्हणून विचार येना. आनी देवस्थानां ते खाली जेवण ह्या दृश्टीन न्हय. थंय गेले नंतर देवाल सान्निध्यांत बसका, देवाचो प्रभाव आसा पळय कितलें की आमगेलें पाप दंड वता ते. तुमी कितले टायम देवस्थानाक काडटा पळय तितलें तुमगेलें पुरा डायल्यूट जावन वता. ते आमी ते कोण विचार करना, दिसना न्ही तें. सो हे विचार कशें आसा म्हळ्यार पुण्य तुमकां दिसना. तर मागीर अनुभवार कळटा की आमगेलें पाप पुरा वता आसत. एक वेळ अनुभव येता तुमकां आमगेलें पुण्य एक्युमुलेट जाता. सो हे असल पुरो क्वॉलिटीज जर आसल्यार देव तुमकां खंयचे तरी एक मार्ग आनी विशेशतान कसो मेळ्ळा की म्हळ्यार जो पर्यंत तुमी ज्ञान मार्गान येना ते मुक्ती जायना. भक्ती करून करून मागीर आनी अल्टिमेटली खंय येवका म्हळ्यार ज्ञान ताका मेळटाच. आनी आतां आमी पुरा लोकांक पळयलें भक्ती मार्ग करून पुरो ज्ञानी जाले ते. कसं नाशिल्लें तांकां पयलीं पुरो ज्ञान प्राप्त जालें तांकां. खंयची जात आसो खंयचे आसो पुरो तदनंतर ताका मुक्ती मार्ग सुलभ जाता. सो हाजी देव आमगेले श्रद्धा पळयता, भक्ती पळयता आमकां कितली भक्ती आसा म्हणून. तेच प्रमाण निश्ठा पळयता आनी तो पुरापण घेवन देव कसं तरी आमकां दिता. जाल्यार आमी एक हें करता तांकां आमी कसलें मागचें न्ही, देवाले कसलें अपेक्षा करचें न्ही, आनी कोणाक कसलें तरी तांकां आमी मागचें न्ही. तागेलें कसं आसा प्लस तें आमी साधन करून आमी प्राप्त करून घेवपा तें. तागेलें पळयता भशेन ताका कसं मेळ्ळें तें पळयता भशेन आमी कसं करता म्हळ्यार तागेले गूण कसो आसा ताका कसं जाल्यार मेळ्ळें. बट सर्वे सादारण अशें जायना, आमगेलें ती जेलसी उत्पन्न जाता. आतां आमी वटेन 10-15 लोक आसात, एक 50 लोक वॉट एवर इट इज.
गुरु कोणाक एक अनुग्रह करता, इतर लोकांक ते लस येता. थोडो विचार करता आमी पयलीं दोन नाशिल्ले, आमी तुपडा सेव केली, आमीच लागी आशिल्ले आनी कसं नाशिल्ले. ते कसं नाही काउंट जायना, कित्याक भितर नासली तर भितर कोणाक कितें आसता तें देवाकूच आसा, तो गुरुकूच आसा. बाह्य हाजेर कसं तांकां वेटेज ना. जाल्यार तुमी एक लक्षांत दवरका, कसं लागी म्हळ्यारी, कसं की म्हळ्यारी तुमी कसं एक नित्य हें करता पळया, एक धरल्यात तुमी प्लॅटफॉर्म, तातूंत कॉम्प्रोमायज करनाकात. स्वकृती कृतींत कॉम्प्रोमायज करनाकाची. तुमगेलो कसलो विधी तें कॉम्प्रोमायज करनाका. तातूंत उदाहरण कोण असं डेली पर कोण गुरुचरित्र वाचता आनी कोण हें करता, तें कशें कॉम्प्रोमायज करना. आतां हांव कशें करता आशिल्लो तुमकां सांगता. एक्चुअली गुरु सेवा आशिल्ली तेन्ना कसं करता म्हणना, जाल्यार तिका हांव कशें करता आशिल्लें म्हळ्यार सकाळीं एक उगे वचून तांकां हात घेवन परत वचता आशिल्लें, वा दनपार वाचता आशिल्लो, ना 4 घंटे वाचता आशिल्लो, नाल्यार 7 घंटे. तें कशें करता म्हूण तुमच्या मनांत उरता. नाल्यार आमी कसं करताची, गेलें तें कसं करता, काम आशिल्लें म्हणून गेलें तें तशें न्ही. तें एक वेळ अभ्यास केलो रे, एक्चुअली करता म्हूण ना, म्हळ्यार कशें गुरू सेवेक गेलें तें. आतां वेव्हारांत जर जाल्यार तुमी करपाचें पडटा. आतां वेव्हार वचनाशिल्ले आनी आमी गुरू सेवा अशें म्हणून उलोवचें न्हय. आजी तुमी पुरा साधन करताची, हें पुरा करताची, जप तप पुजा विधान पुरा करताची. आतां ताका पुरा वेळ फल मेळटा म्हूण ना. फल कशालें मेळना म्हळ्यार ताका 3 कारणां आसा. एक म्हळ्यार आमगेलो दोश. तुमगेलो मातसो दोश आसाची, घराण्या दोश, इंडिविज्युअल दोश, जन्म जन्मांचो म्हळ्यार पाप, पाप कर्म. दोश म्हळ्यार हांगा पाप, आमकां कसं एक आसता पळय क्रायम म्हणटा. सेकंडली तें पुराय करता मनांत तुमगेलो कसो संकल्प येवं न्ही. तेन्ना देवा करता स्वार्था खातीर करता, निरपेक्ष भावनेन करता संकल्प, आनी विकल्प सुद्दां येवं न्ही. हें 3 तुमी अवश्य पालन करता. एक म्हळ्यार दोश, तो परिहार करून घेवका. हें कोण कोण पुरा वता तें मनांत खंयचे संकल्प हाडनाकाची आनी विकल्प सुद्दां हाडनाकाची. तेन्ना कशें जाता की म्हळ्यार तुमी केन्ना परत साधन फलप्रद जाता. हें 3 आस पसून साधन फलप्रद जायना. स्वादी स्वयं तुमी सिद्ध जाले शिवाय ज्ञान प्राप्त जायना. हें पुरा काणून घेवका. काणून घेतल्या नंतर तुमी एका स्टेजार पावतात, म्हळ्यार टुवर्ड्स परफेक्शन म्हणटात. त्या परफेक्शन स्टेजार पावताची तेन्ना हें तुमगेलें पुरा साध्य जाता. सो देवाले कृपेक आमी पात्र जावंक लागलीं. तुमी टोटल विधेय जावन उरका देवाक, कॅज्युअल न्हय. 100% ओबिडियन्स म्हणटा न्ही, कितलें 100% ओबिडियन्स. आतां आमी समटायम्स कॅज्युअल आसताची, पळयलां न्ही तुमी. आतां एक नियम पालन केल्या नंतर तें कॉम्प्रोमायज करचें ना, ती बुद्धी देवान दिवता. हांव म्हाका तुमकां सांगलेलें आसा. कितें कितें वर्सां पालकेक चुकोवनाशें वता आशिल्लो, एवरी पालकी खंय आसता तें. तें केन्ना एक कंप्लीट जाता, गुरू सांगता की देव सांगता की आतां पुरो म्हणून. देवणां बसताची पळय की न्ही, तो वाडटा वता, पुरो पुरो म्हणटा तुमी. केन्ना पुरो म्हणटा केन्ना तें पावलें पोट फूल. तशेंच ही भक्ती केन्ना पूर्ण जाता, देव देव म्हणटा आतां पुरो. आनी दुसरो मार्ग सांगता. आतां उदाहरण घेतल्यार स्टार्टींग आमी पुरा हें पालखी वच्चें पुरो भक्ती मार्गूच तो. गुरुजीन कसं म्हळ्यार तें पुरा हें घेवन बस. तूं कसं येता 4 लोकांक उलय म्हूण. तेन्ना आमकां हें पुरो कळनाशिल्लें, स्लो डायवर्शन कशें. तातूंत हें मार्ग हाडलो म्हणून. सो ज्ञान मार्गार हांण घेवन ज्ञान प्राप्त दिवचें अशें गुरुजीन तें वेवस्था केलें. सो प्रयत्न मनशान करता उरका आनी प्रयत्न ना अशें आमकां कसलें मेळना. आनी हांगा बसकेलो प्रयत्न केला तुमी, आनी कसं करता प्रयत्न करता, बेगीन मेळना तें. थंयच्यान हांगा आयलो आनी थंय येयलो विथ डेलिबरेट इंटेन्शन म्हणटा न्ही, तें पण आमी करचाचे. आतां एक व्हडलो प्रश्न आसा आमकां. समटायम्स तुमकां मनां येता की म्हूण
मागीर देवाला कृपास की ना प्रश्न येता की केन्ना तरी ज्ञानवंत तशें न्ही कृपा म्हळ्यार कशें देव अशें कसले करता बा ते एक प्रकारे हें तें म्हळ्यार देवा वयर संशय अशें म्हण न्ही आतां देव पुराय आमगेल सांगा करता म्हळ्यार तो प्रश्न येना ते बट समटायम्स येता येता की ना येता न्ही अशें कसलें जालें क्वेश्चन मार्क येता येता की ना नाही सांग पर्सनल लायफान एक वेळ येता ना म्हणटा की कशें जाता गोत्ता नेक्स्ट मोमेंट रियलायज जाता बट इमिजिएट एक वेळ येता तें हें कशें जालां बा तशें म्हण मागीर गोत्ता आसता जावचे पर्यंत परत बट त्या क्षणाक येता त्या क्षणाक घेवन वता आनी तें एक लक्षांत दवरता देवाला कृपा आसा म्हूण आमी हांगा बसलीं देवाला कृपा आसा म्हूण आमी जिवंत आसा केन्ना किंवा तशें सो देवाला कृपा आसा म्हूण ताका हें निरंतर आतां देवाला कृपा आसा म्हणून कशें कळटा आमकां म्हळ्यार पला येवजन प्रकार जावप म्हूण न्ही आज कार म्हळ्यार वच्चा कसं ना कार येवका अशें न्ही तें आतां पयस ना पयशे येवका सुलभ जावपा तशें न्ही तें देवाला कृपा आसा म्हूण कशें कळटा की म्हळ्यार तुमकां कसं मेळटा म्हूण ना एक इंडिकेशन म्हळ्यार आतां थीण एक म्हणलें आसा दुसऱ्यान येना जाल्यार पाप दीस म्हूण तें एक इंडिकेशन देवाला कृपा आसता तसोच बुद्धी येता दुसऱ्या बद्दल सहानुभुती हें फस्ट इंडिकेशन ताका मेळटा आतां येना जाल्यार तुमकां दिसता वगी चुकोवंक घेतलो म्हूण परलो खंय मेळटा हें सहानुभुती कळ्ळें तुमकां तो परलो येना प्रभाकरन करचें कसान की येना तो अशें म्हणून बसता तशें आमकां दिसता इतलो पुरो आसा ताणें येवंक आशिल्लें करंक आशिल्लें ताका मेळक आशिल्लें तागेलें हें पुरो आसा हें क्लियर जालें न्ही तुमकां दुसऱ्या बद्दल कसं आसा तुमकां सहानुभुती तागेले ಬಗ್ಗೆ सुद्धा अनुभव पूरता so can your concern for people increases it is an indication that God's grace is there लोकां ಬಗ್ಗೆ केन्ना तुमी विचार करता तागेलें बरेपण तेन्ना देवालें नाल्यार ती बुद्धी येना तुमकां तेंच जालें न्ही देवाला कृपा म्हळ्यार तुमकां डायरेक्ट दिवका म्हूण ना बुद्धी चेंज जाल्यार पुरो आमकां कसं टँजिबल हांगा मेळटा म्हूण ना आमकां आतां दुसरें इंडिकेशन कशें की म्हळ्यार देवाला कृपा कोण आसा पळय तो लिबरल जाता उदार जाता तो आनी उदार हृदयान तो देव येता संकुचीत बागेल घालून बसल्यार देव येना हृदयाचे बागेल ओपन उरता उदार जाता कायंड हार्टेडनेस ओपन हार्टेड म्हणटा आमी आनी हें आमगेलें पुरो परिवर्तन जाता आसा 100% आमगेलें तकी आमकां दिसता की वी आर चेंजींग एक लोकां बद्दल हांगा पळय प्रश्न कसो जाता इफ यू कन्सिडर दीस 2 पॉयंट्स लोकां ಬಗ್ಗೆ सांगा आमगेले ಬಗ್ಗೆ ना सांगता लोकां ಬಗ್ಗೆ तुमकां उदार जाता लोकां ಬಗ್ಗೆ काळजी तो येना जाल्यार येवंक आशिल्लें असो अनुकंप सेकंड कायंडनेस जनरॉसिटी टुवर्ड्स उदार म्हळ्यार जनरॉसिटी टुवर्ड्स अदर्स तिसरा तागेलो स्वार्थ कसलो उरना निस्वार्थ बुद्धी आपल्या खातीर करनात आतां एक तुमगेलें एक एग्जांपल घेया आमगेलें एक स्वस्तुती म्हूण न्ही ती आमगेलें सर्टिफिकेट आमी घेवचें न्ही तुमकां स्वार्थ भोवन कसो आसता स्वार्थ आसा हांगा पळय नाशिल्लें आमकां तें काण घेवका हें घेवका पूण आतां तशें कसो येना आतां आमकां कसलें जाल्यार आमगेलें कर्तव्य येता की ना कितें येता सो हांगा कसो स्वार्थ ना हांगा नाल्यार थोडो लोक कसो आसा मागीर बाप मस्त आसा मस्त काम करून काण घेवं फाल्यां कसो तरी मेळटलें हांकां आमी तसो परत गेले स्टार्टींग परत तसलें आशिल्लें तसलें आयलें की म्हळ्यार कशें तरी लिंक करून बिजनस वाडोवन घेवचें पयस करचें काम करून घेवचें कोणा सोयरीक आसा सोयरीक हें करून घेवचें परत अशें दोस्त करून घेवन तसलें कोण नात सो स्वार्थ बुद्धी येवन हांगा निस्वार्थ भावन देवान तें करता सो निस्वार्थ जाता तेंच आनीक म्हळ्यार एंड्युरन्स म्हणून सांगता टॉलरन्स सहिष्णुता आतां कशें जाल्यार आमी बॅड करचे कॅपेसिटी आयल्या 100% ना जातकीर आमी स्लोली विथस्टँड करतात कसलें एक परिस्थिती जिवनांत एकदम अपसेट जायनात पण जाता तशें
हें सहिष्णुता, एंड्युरन्स म्हणटा ती, टॉलरन्स. इन एडिशन टू दीस कशें म्हळ्यार आमकां एक दिसता कसं तरी लोकांक हेल्प करचें म्हणून, हेल्पिंग अदर्स. म्हणून पयलीं हांव म्हणलें आसा, दुसऱ्यांक हेल्प करता म्हळ्यार आमकां हेल्प करून घेवचें, ताका न्ही. हेल्पिंग अदर्स इज हेल्पिंग युवर सेल्फ. तुमी ताका करना ताच्यान तुमकां पुण्य मेळटा. बेनिफीट कोणाक? कोण हेल्प करता ताका ते बेनिफीट मेळटा. सो हें कोणाक मस्त लोकांक कळना, दितांक मरे हें बरें कशें बरें दिवता वचचें आमी, हेंकां तशें न्ही. तांकां जाता म्हळ्यार हाका बेनिफीट हाका आसा, कोणाक ते घेतले कितें दिता जाल्यार बेनिफीट जाता. हें जर पद नासलें पर लोक दिता आशिल्ले. आनी म्हळ्यार कशें दीस मात आमकां आनी घेतलेले दीस न्हय, मायनस सेल मात दिसता. आतां म्हाका दिसता हें पयलीं बुद्धी आसची ना तुमगेले, आसची ना, आस न्हय थोडें म्हळ्यार हाजें इंडिकेशन कशें म्हळ्यार देवाल कृपा आमकां वयर आसना, नाल्यार आमकां ही बुद्धी येनाशिल्ली. पळय की न्ही. आतां कोणाले कितें स्वार्थ बुद्धी ना, जाल्यार तितलो करता, जाल्यार तितलो वाडोवका. कोण आतां पयशे तागेले हातांत तो पुस्तक कोण दिता, कोण पळय नोकरी करचोन देवाल सेवा राबल्याची, आनी खंय गेल्यार मेळटा तशें ताका तेंचे कोण हांगा आसा. हें पळय इंडिकेशन कितें म्हळ्यार एक आमी गणनेंत दवरचे विशय म्हळ्यार विदावट सॅक्रिफायस यू डोंट गेट एनीथींग. त्याग केलो आमकां कसलें मेळना. जीवन पळय त्यागा वयर आसा पळयात. बली चक्रवर्ती आनी कोणाक खंयचे कितें पळय भक्त प्रल्हाद कोण आसा, ताणें कशें केलें काय म्हळ्यार सर्वस्व देवा दिलें. ते त्याग केलो म्हूण तांकां देव मेळ्ळा. हें जावका तें जावका म्हळ्यार देव मेळ्ळो. म्हूण कोण देवाक सर्वस्व दिवचा रेडी आसा ताका देव मेळटा. आतां तुमी रेडी आसा की कशें? सो म्हगेलें म्हणणें कांय उरना तें. देव पर्यंत म्हगेलें म्हूण आसा पळय, इन्क्लुडींग दीस बॉडी. म्हण हांव केन्नाच मस्त घेना. खंय की म्हळ्यार हांव थंय पयशा खातीर काम करताना न्ही. पयशा खातीर काम जाल्यार म्हणटा बाबा नाका प्रेशर वाडटा, टेंशन वाडटा, तशें न्ही. देवा खातीर काम करून मेल्यार बस ते वटेन निश्चिंतन उरचें. तेन्ना देव कसो म्हाका स्ट्रेंथ दिता. म्हाका नांव येवच नाका कडलें म्हगेलें काम करतना मेल म्हूण काडटा ताका सांग ब्लेम ताका वच न्ही. हो मरे कसो देवाले करून ताका कशें जालें अशें म्हणून. सो कोण सिन्सियर आसा पळय देव ताका वयर लक्ष दवरता. सो हाजी एक हे साधने मार्गान तूं आमगेलें नंबर 1 एनिमी कशें की म्हळ्यार अहंकार. थंय एक हांव हें अशें पळोवन घेवका. आतां अहंकार कशें येता म्हळ्यार ज्ञान केन्ना तुमगेलें उणें जाता पळय अहंकार वाडटा वता. अहंकार येवचें एक कारण म्हळ्यार तुमगेलें ज्ञान ना म्हणून. आनी ज्ञान कशें वाडटा न्ही अहंकार कमी जाता. अहंकार वाडलो तशी ज्ञान कमी जाता. ज्ञान कमी आसल्यार अहंकार आनी ज्ञान वाडलें तशें कशें जाता म्हळ्यार अहंकार डायल्यूट जाता वता. म्हणजे तुमी कसं कर अहंकार येवचा दिव न्ही. तेन्ना कशें म्हळ्यार तुमकां तें ज्ञान आसा पळय ताजें तें ऑक्युपाय करता. हांव म्हणलें खंय येवलें म्हगेलें नांव हें तपत आसा पळय इवन तूं उलयतना तें प्रदर्शीत जाता जावं तें द वे यू टॉक, द वे यू एक्झिबीट आसा न्ही, द वे यू एक्सप्रेस युवर फिलिंग्स. आतां एक वेळा गुरुजी लांब उलयताना तें हांव पळयलां उलयताना इवन यू शूड नो हाव टू टॉक. तें एक वेळ जायना तुमगेलें चुकता. जाल्यार कशें ते बारीक गुरू घेवन बसना बट खंयच्या टायमार तो सांगता म्हूण सांगचें जायना. तें तुमकां ताकाच पडटा. जालें तितलें तुमी सरेंडर सकल हाज्यान तुमी गुरुजा लागीं देवा लागीं वचका. सो तसले तुमी अहंकार खंयचे काया वाचा मना की माय बिहेवियर आसा पळय ते तुमी करचे ना. आदी हें पळय अध्यात्म लायन सुलभ म्हळ्यार सुलभ आसा, कश्ट म्हळ्यार कश्ट आसा. तुमकां कशें दिसता सुलभ दिसता कशें दिसता? दोनी दिसता. एक वेळार कशें दिसता, एक वेळार सुलभ दिसता. आमी सुलभ म्हणून मुखार वचचें जाल्यार ही भावना उरपाक जाय तुमकां. भावन कशें की म्हळ्यार देवा तें सर्व तुका समर्पण केलें.
मग सबंध संसार तुका समर्पण केलें कशें जालें मग सर्व संसार आसा पळय तुका समर्पण केलें तूं कसं तें कर जावपालें म्हणून म्हगेलें घर म्हगेलें बायल म्हगेलें चेडूं हें परत तुका समर्पण केलें सो हें परत तुगेलें आनी तूं रक्षण करता हांव करचें न्ही आतां आमी तें ह्या भावनेन देवाक अर्पण केलें नंतर आतां मार्शेल तुम प्रार्थना केलें म्हगेलें चेडो बघीत तूं पळय हांव पळयना हांव पळय म्हण तशें न्ही हांव टेन्शन घेना जबाबदारी कोणा पडली मातशें पडलें केन्ना म्हळें की कोणा तर तुमी पळय थंय कितें टाकलें जाल्यार बरें जालें थंय कितें टाकलें जाल्यार बरें जालें आतां कितें म्हणटा हांव जाचो पडटा भंय म्हणून घाललें हें प्रमाण तेंचो अनुभवाचो प्रश्न पूण आतां तुमी कशें करपाक म्हळ्यार पळय देवा हांव कोण करतलें न्हय हांव इतलें न्ही म्हगेलें पुराय तुका अर्पण केलें म्हूण घर तुम पळोवका म्हगेलें कसन पयसो भांगर चेडूं बामण की बायल की भाव भयण कसन सपोला तुवें पळोवप थंय केन्ना आमी देवाक पुराय टोटल समर्पण करपाची तेन्ना देव म्हणटा हें पळय म्हाका हांव म्हगेल्या आंगार घालें हांव कसं करचें पडलें ताका आनी कृष्णान मस्तवड केलें आमकां गुर्त आसा महाभारतांत तूं कृष्णाला अवतार वेळार मस्तवड ताणें कशें रक्षण आयलां द्रौपदी आसूं हाका आसूं गजेंद्र मोक्ष पूण आमी पळयलें कितके भक्त लोकांक तो पावला अशें म्हाका सांगात पावना जाल्यार केन्ना अशें देवान एक केन्ना उदाहरण म्हाका दियात तुमी देव केन्ना पावयल ना म्हूण एक सांगा म्हाका पावला हय की न्ही पावला आनी तो पावला म्हूण तुमकां कळ्ळेंच ना प्रोबेबली खंय तरी येवन रावला न्ही तशें कांय रावना बट सर्व लोकांक पावला तो आनी पावला म्हूण आमी इतले भितर ऑल दॅट आसलें ऑन स्लॉट म्हणटा न्ही स्टील वी आर सर्वायव नाल्यार एक प्रसंग अशें आसा की मनशाक विश्रांत करचें भारी कश्ट आसा देवाल बॅकींग जर ना जाल्यार आमी आज ह्या स्टेजार पावनाशिल्ले आदी ब्रिदींग जर करता आसल्यार आमी हांगा बसून उलयताचे तुमी आयकता आसा म्हळ्यार देव आमकां रक्षण करता म्हणून विचारता हें फिलींग घेवन आमी मुखार वचता म्हण आज पळय इतले दिवस पालन केलें ताणेंच देवान वय की न्ही आज करतलो कोण तोची मुखार करतलो कोण आनी कसले चिंता वय की न्ही तुमी म्हळें काल केलें ताणेंच म्हणून आतां तोच करताच म्हणून आनी फाल्यां कसले क्वेश्चन मार्क फाल्यां कसले बरें म्हणून निश्चिंत उरचें जाल्यार कसं आसा आमी म्हणटा देवाल मना कसं आसा वचून आमी प्रामाणीक आमगे देवाल रिलेशन हांगा कसन कपट ना देवा तूं कसन बरें आसा तेंच कर म्हाका हेंच म्हूण आसल्यार हें दिता म्हूण हांव तशें गेलें जिवनांत खंयचें आसूं सान हांव व्हड अशें घेतलें ना देवान कसन दिलें देवालेंच हें म्हणून हांव घेतलां म्हाका खंयच्यान तूं दिसना थंय गेलें हें जाता तशें हांगा गेलें तशें म्हूण क्षणीक खंय तरी येवच्या खरो बट हांव तें घेवन बशिल्लो आनी देवान कसल्याक म्हूण केलें म्हणून गुरुजीन अशें कॅज्युअली म्हणलें तुका आनी कसन जाय म्हूण जिवनांत म्हळ्यार एक्चुअली हांव गुरुजील्या कसले हाका गेलो नाशिल्लो म्हगेलें व्हडलेस्तीक हांव म्हणना कळ्ळें जाल्यार गुरुजी सहज आयन तपला सहज आयला आनी कसन जावका तुका म्हूण ताका लागून बेश्ट पुरा मेळ्ळें म्हण तांगेले तोंडान तुला आयलें सो आनी आमकां कसन एक्सपेक्ट करचें देवा लागीं श्रवण योग मेळ्ळा तें छोड आयकूच योग मेळ्ळा पळय ताचें आनी कितें थोडं भाग्य ना तें नाल्यार वचून आयकून तें टी व्ही किंवा प्रोग्राम किंवा पॉलिटिक्स हें परत पळयता बसलें सिरियल पळय तसान परत आमी टायमाचेर घालनाशिल्ले हें पळोवना जें आमगेलें परिवर्तन जावपाक कोण की म्हळ्यार गुरू जिवनांत गुरू जर मेळ्यार मनुश्य कशी चेंज जाता पळय खंयच्यान खंय येवन पावता पळयता यू टर्न म्हणटा न्ही त्या एंडा वतलो हे एंडा येवन पावता आनी हांगा एक प्रत्यक्ष निदर्शन आसा कितले आमगेले गूण आसूं कसले आसूं गुरूले एक रोल आसा ते वेरी इम्पॉर्टंट इन द लायफ पर्टिक्युलरली स्पिरिच्युअल लायफ आतां एक प्रश्न आसा विवेकानंदाक परमहंस मेळना जाल्यार कशें जाता आशिल्लो हाका आन्सर परमहंस मेळ्ळो म्हणून तशें जालें न्ही तेंच एप्लिकेशन आतां म्हाका जर केल्यार मे बी म्हगेले गूण आसा ते पळय आसतले बट ते गूण हांगा डायवर्ट जावका न्ही समाजाक
मे बी सोशल आमी करता आशिल्ले सोशल वर्क पळय बट ह्या दृश्टीन ते गुरू जावपा पडटा आध्यात्म दृश्टीन ना मार्गदर्शन करचें लोकांक जागृत करच्या खातीर गुरू अनुग्रह जावपा पडटा आतां फ्रॉम सोशल पॉयंट ऑफ व्यू सर्वीस पॉयंट ऑफ व्यू दॅट इज ओके समाज सेवा परत जातले कोणीय करूं शकता बट हें आध्यात्म दृश्टीन टर्न करता जाल्यार ते कोण जावंक म्हळ्यार गुरूच जावंका ताका सो आदी तागेलो अदृश्ट चेंज जावपाक विवेकानंद परमहंस काळ तदनंतर पळय कशें एक नांव आयलें की म्हूण सो ताका म्हणटा ती स्पिरिच्युअलिजम यू कॅनॉट सेपरेट फ्रॉम द लायफ स्पिरिच्युअलिटी आसा न्ही अध्यात्म जिवनांतून सेपरेट करचें जायना तुमगेलें इट इज पार्ट ऑफ द लायफ पूरा आमी कशें जिवन पार्ट आसा न्ही दीस ऑल्सो इज अ पार्ट ऑफ द लायफ आतां हे परमहंस आनी विवेकानंद अशें एक अद्भुत कॉन्ट्रिब्युशन आमी एक अशें गुरू दिले तांगेले गुरूजी आसा म्हळ्यार स्पिरिच्युअल अशें न्हय तें बट तांकां थोडें आशिल्लें आनी ज्योतिशा खातीर तांकां थंय वता आशिल्लें थोडें एलिमेंटरी तेन्ना कशें म्हणटा म्हळ्यार तुमगेले जेवढे परमहंस आनी विवेकानंद जाले म्हणटा सहज म्हणटा थंय परत हें परत पळोवच न्हय कारण की ऑटोमॅटीक तांगेले आयले आनी म्हाका कसं म्हणटा तुका परत सहज प्रमाण मेळटा तुका म्हणून कसं मस्कर काम म्हणून हाजें इंडिकेशन करूंक म्हळ्यार पूर्व जन्मांत खंय तरी आसा ते देवाल आशिर्वाद हें परत आसा म्हणून तो अर्थ विवेकानंद एक कडल्यान स्टेटमेंट केलें तो कसो म्हणटा म्हळ्यार आय हॅव गॉट ए ग्रेट मिशन टू फुलफील काय म्हणटा आय हॅव गॉट ए ग्रेट मिशन टू फुलफील बट आय एम पॉसेड विथ लिमिटेड कॅपॅसिटी व्हड काम करचें आसा म्हाका म्हज्या गुरून अपेक्षा केलें जाल्यार म्हगेलें कॅपॅसिटी लिमिटेड आसा म्हणून मागीर म्हणटा आय हॅव एन इंजेक्शन फ्रॉम माय गुरू टू कॅरी आउट द मिशन आय हॅव एन इंजेक्शन म्हळ्यार गुरून म्हाका ऑर्डर आसा टू कॅरी आउट द मिशन कशें आसा पळय सो गुरुजींचो तशें मेळ्ळें म्हाका तुगेलें मस्त जावचें आसा मुखार तूं खंय वता खंय कितें जाता आनी आतां म्हाका एक पळयता आसाची सो फायनल खंय पळय एक शब्द एक तांगेले कृपा तांगेले एक दृश्टी तांगेले एक विश्य म्हणटा पळय तांगेले ग्रेस कशें काम करता पळय तें फायनली तुमी हें जर पळयल्यार हातान कसं करून दिलें ना न्ही म्हाका दिलें ग्रेस म्हणून बरोवन दिवचें आयदनांत न्ही ती कृपा शब्द मुखांतर आयली दृश्टी मुखांतर आयली ती सो गुरुजील दृश्टी निरंतर गुरुजी ना जाल्यार तिका तें सांगलें माणूस दीस म्हूण नाका तुमी तिका कृपा दृश्ट आमगेले आसा म्हणून आमी करचें काम पुराय सक्सेस जावचें कारण तें आमी स्वार्थ एलिमेंट ना आमगेलो निस्वार्थ भावनेन कर का तुमी स्वार्थ आसा तें कितें काडा कितलें हृदय ओपन आसा कितलें प्युअर आसा कितलें व्हड आसा विशाल तितलें देव भरता आमकां सो हें परत कॅपॅसिटी तुमीची वाडोवन घेवका सो देवाली कृपा आसल्या मनशाक आनी एक इंडिकेशन कशें की म्हळ्यार केन्ना कश्ट येता पळय संकट येता ताका देवाली कृपा आसा म्हण लायक सुख न्हय सम पेट्ट पडका पेट्ट कशें पडका म्हळ्यार उठ न्हय ताणें तसल प्रसंग जिवनांत येवका ताणें इंडिकेशन कशें म्हळ्यार कळ्ळें देवालें कृपा आसा म्हण केन्ना कश्ट येता म्हळ्यार म्हणटा ती सफरींग इज एन ब्लेसींग इन डिस्गायज तें तुमकां समजत आसा सफरींग इज ब्लेसींग इन डिस्गायज म्हण खंयचे पळय आनी दिता आमकां म्हणून तूं लागीं आसा न्ही आमकां उडगास काडटा उरतात तुका सुखांत उडगास येना तेन्ना आमी देवा लागीं कश्ट मागता जाल्यार आमी तें मागना म्हणून तें कश्ट म्हणून सूख जाय सो कश्ट म्हण तुमी मनांत देखचेना त्या देवान कसं कसं दिलें पळय तागेलें एक ब्लेसींगच तें आमकां इनडायरेक्ट ब्लेसींग ताजें आमकां मस्त प्राप्त करून घेवचें आसा आनीक तुमी लक्षांत दवरका देवा कसं करता म्हणून केन्ना कसं करता म्हणून ताका गोत आसा तुमी सांगता म्हणून ती मातशें ताते कसं दिना तो ताका दिसता तुमी सांगेल तेन्ना तुमी गेले तेन्ना तो दिना केन्ना कसं करता कोणाक कसं करता कोणाक कसं दिवका आतां उदाहरण कशें जालें की म्हळ्यार गुरू जाल्यार गेले तेन्ना
आमकां परत तांकां कशें जाता गुरुजी थंय अनेक पावट तांकां थंयच्यान येता न्ही तें सुचना. आतां मार्शल सुचना आयल्या न्ही आतां गुरू बायंडींग न्ही तें. आनी ताणें म्हाका ओपनली म्हणलें आसा म्हाका मार्शल सुचना जाल्या म्हणून. बरें गुरू मार्शल सुचना जालें की हांकां दिक्षा दी म्हूण गुरुजीन दिक्षा दिली. बाकी लोक पुरा कोण कोण तांगेले जातीचे मस्त दिवसान आसा म्हूण नाशिल्ले आमी हें करनाची तें करनाची अशें तशें म्हणून. आतां हें कॉन्टेस्टार हांव सांगता आसा ताणें कशें म्हणलें तें ताका देवान दिल्लें आसता तें म्हाका कांय करचें ना. महाराज तुमगेले दृश्टीन तुमकां तसो कांय ना हांव करताच म्हूण तुमकां हांव तयार करताच म्हूण तो तशें तयार आसता म्हूण ह्यान तो फरक आसा. सो तात्पर्य कशें की म्हळ्यार केन्ना देवाक कसं करता कोणाक कसं दिवका तें फरकूच आसा. म्हाका दिलें म्हूण तुमकां मेळटा म्हूण सांगचें ना तें दिना म्हूण सुद्दां सांगचें ना. बट आमचो प्रयत्न आमगेलो पुरा चालू उरता. सो आदी तुमकां सिंपल एक क्वेश्चन सत्य म्हणटा ताजे परिचय जाला की तुमकां सत्य मिन्स गॉड ट्रूथ इज गॉड गॉड इज ट्रूथ तो परिचय जाला की हॅव यू बीन इंटरेस्ट टू द ट्रूथ. सत्य ಬಗ್ಗೆ कळ्ळें आमकां कळ्ळें जाल्यार पूर्ण परिचय ताजो जाल्लो. कसलो जाल्लो काय म्हळ्यार केन्ना सत्या परिचय जाता पळय दाडा वदें बंद जाता. मेगेलें म्हणल्यार कोणें उरना आमगेलें बायलो चेडूं कोण कोण आसा पळय ते दूर वताले. एक परिस्थिती अशी निर्माण जाता की तो मेगेलो न्ही हो मेगेलो न्ही म्हणटा ऑटोमॅटीक लूज जाता. मेगेले एकलोच आसा म्हणलें कोण देव म्हूण येता तेन्ना सत्य परिचय म्हणलें. केन्ना जालें मेगेलो म्हूण एकलो कोण येतलो देव एकलोच म्हूण तें आयलें ना कोण तशें जायना तें आमी परत घेवन बसलेले हांकां. तो सत्य केन्ना परिचय जाता पुरा संबंद वचकें परत. आतां आमकां पुरा संबंद केन्ना बट मस्त कट्टे जाला तांणी आनाची आमी थंय वचना हें एक इंडिकेशन. नाही नाही हें कशें जाता म्हळ्यार हो संबंद वेगळो जाता प्रापंचीक संबंद न्ही हो. हें संबंद जाता तो होली सर्कल न्ही तें. आतां वी आर स्पिकींग अबावट दीस आनी तें प्रापंचीक बंधन म्हणून हांव तशें म्हणटा. आतां प्रापंचीक लोक तुमगेले कितें फंक्शनाक कितले लोक येता पळय तुमी खंय वता पळय ऑटोमॅटीक गेलें तें मन येना देव तशें करत येता. आनी थंय वचून तुमकां कसं प्राप्त करचें ना थंय गेलें तरी तुमकां कसं मेळना तें. सो देव कसं करता म्हळ्यार तुमकां आनी आमी कसं लेक्स म्हळ्यार पयलें ताका कसं लेक्स की तो बेजार जाता की ताका कांय ना. हांव खंय वचनासलो जाल्यार म्हगेलें तितलो क्लोज आसा पळय रिलेशन कोणा लागीं हांव खंयचें वचना. म्हळ्यार तुमकां एक दीस एक एग्जांपल सांगता. आमगेले कॉलेजान तूं आमगेले कलीग हावस गेली आनी गोंयांत पुरो कशें सिस्टम आसा म्हळ्यार खंयचें एक स्टाफ ऑर्गनायजेशन पुरो वटून मेळना एक सिस्टम आसता. आतां म्हळ्यार ब्रेक आशिल्ले तेन्ना एक एडजस्टमेंट करून वचून येता. हांव गेलें. आतां नॉर्मली कशें जाता हागेलो हावस गेले लोक आयले नॅचरल तो पळय पै म्हूण एक लायला म्हूण तो लागता तो सहजपणे आमी कॅल्कुलेट करता तो तशें लेखतालो. जालें मागीर ते 12 दीस पुरो आयले फर्स्ट येवन मेळ्ळो म्हाका तो. एक्चुअली म्हाका मेळनाशिल्लें ताका तसो फिलींग आसलें म्हळ्यार हजरच कशें म्हळ्याली तशें कशें ना तें. आतां प्रश्न खंय येता भितर कसून तर आसता न्ही तुमकां म्हण तुमी कशें करता मनांत आसता पळय त्या मनांत कसून दवरनाका ती आनी तें पुरो भावन पुरो एक्सप्रेस करता म्हूण ना ओपनली तुमी अशें दाखोवका म्हूण ना तें मनांत उरल्यार पुरो आनी तें परला कळत आसता मन कशें आसा म्हणून. सादी तुमकां मनुष्य म्हूण दिसता आनी कोणाक ते बुद्ध शिकोवचें शाप घालचो परत येवं न्ही तांगेलो कर्म तो भोगता आसता. आमकां नाका तें आमगेल्या तोंडान जाल्यार तें आमकां येवका म्हूण ना. सो आदी मनशाक मनुश्य म्हूण पळोवचें आमी
तागेल तर बरें नासतना कांय करचें ना. आतां आमी पळय कृष्णान कितलो प्रयत्न केले. कृष्णाक गोत तसो कित्याक ताणें बरयलें तें महाभारत युध्द जावचें म्हणून प्रयत्न केले. मागीर मातशें ताका प्रश्न घालता ते कृष्णाक कसले तूं आयकत म्हूण तो म्हणटा म्हाका गोत तसो आयकनाच म्हूण. फाल्यां कसन तेच म्हूण दोनी वाटेन लोक उलयताचे. कृष्ण देव म्हणटा ज्ञानी आसा तागेलें चुकोवचें येता तशेंलें म्हूण. गांधारीन म्हळें लास्ट गांधारीन शाप दिला कृष्णा तुका जाता तशेंलें तूं युध्द करशिल्लें म्हणून ताका शाप घालता तुका तें हाज्यान बाणान हें जावन म्हूण तो शाप देता पळय हो मारे हाणें सांगीत तशें मालगडो तशें म्हणे म्हूण कृष्ण गेला. कृष्णाक गोत तशें चुकोवचें येना म्हूण धुळे धुळे सट बस म्हूण कृष्णाक गोत ना म्हणना. सादी आमी प्रश्न घालचे टायम आयला आतां. ह्या पयलीं आमी केन्ना मुक्त जाता म्हणून आसले पळय भानगडीन तुलें तें तुमगेल्यान तुमी प्रश्न घालून घेवका. परत केन्ना कितले परत आमी केन्ना एंड घालचें पळय पूण आतां कशें आसा दोर घेवन बशिल्लो कोण कोण सोडटा मार्शेन की गुरून तुमी सोडटा म्हूण ताका म्हणटा ती कोण दोर घेवन बसला ताणें सोडका म्हूण माणसांन ताका सोड म्हूण म्हणना. इतलें सांगता आसा कशन झरका सोडका म्हूण देव सांगता. मागीर हांव सोडना म्हणल्यार देव कसो करतालो तशें देव कांय सांगना. तो दोनी राबयता हें पळय हें आसा खंयचें म्हण तूं ऑप्ट कर. आतां कृष्णान ताका सांगलें पळय तूं युध्द केल्यार विन जाल्यार राज्य प्राप्त मेळटा मेल्यार वीरगती प्राप्त जाता. कसो म्हण तूं पळय तो कर म्हण तो तोच केलो ना ताणें. तशेंच हें तुमी डिसिजन तुमी घेवका. सादी जिवनांत तो टर्नींग पॉयंट केन्ना गुरू प्राप्त जालो पूण ताका शास्त्र कसो म्हणटा म्हळ्यार गुरू गुरू पत्नी हे रियल आवय बापूय जन्मदाता वेगळे बट केन्ना गुरू प्राप्त जालो आवयल पोजिशन गुरू बायल घेता बापेल पोजिशन गुरू घेता. तशें ती गुरू चेडूं आसा पळय तें तांगेल्या कुटुंबांत तें इक्वल हें दिवका. हें गुरू कोण कोण कुलांत आसा पळय तें तितलेंच तांकां तितलें लक्ष दिवका म्हूण एक आमगेलें अध्यात्मदांचें एक बेसीक प्रिंसिपल आसा. आतां आमी कितलें फॉलो करताचें ना तें वेगळें. एक आतां कशें आमी शास्त्र अशें आसा म्हणटा तें फॉलो करचें ना म्हूण तुमी पळोवप वेगळें तें प्रत्येकाचें इंडिविज्युअल फ्रिडम आसा. आजी देवाले करनास म्हूण गेल्यार आमी जिवन करता आसाची हें पुरो करता आसाची आनी केन्ना गेलें तेन्ना सोडलें. आनी तें आमी तें क्षण निरीक्षण करता म्हणून कित्याक लास्ट टायम आमी घेतलें मेल्ले आमचे कशें जाता म्हूण ताणें प्रश्न केलो. ताणें कशें म्हळ्यार मेल्ले ना तेज्यान गुरुल्यान एग्जांपल घे वय की न्ही. हांव मेल्यार सांगता तुमकां नवकारान करता ते गुरू कसो न्ही कळना ना कितलें एक फिलॉसॉफी कितलें आसा पळय. आनी मागच्या जल्मान हाका परत लिंक आसा. मागच्या जल्मांत पुरो आमी क्रूर कर्म केल्या म्हणून हें पुरो हाजी मनुश्य जल्म प्राप्त जाला. अपार नश्ट कश्ट पुरो भोगता आसाची अनेक प्रकार व्याधी व्याधी म्हळ्यार मातसो घेवन बसना खंय म्हळ्यार तें कर्म केलें न्ही मातशें केलें तें भोग खाता तें कोण भोगता आमी केलें आमी केलें आमी पेड करता न्ही. तशें कांय ना सुख एक कशें म्हळ्यार भोगतान देव आसना आमगेलो तें भोगतान कांय पडिल्लें ना आमी कडेन कशें जालें ना बट भोगचें पडटा. सो हें मागच्या जल्मांत परत हें परत येता म्हूण ताका अशें म्हणटा की कोण देवा खातीर दोळे उदक काडना की ताका देव दिसना. कळ्ळें तुमकां देव केन्ना दिसता केन्ना दोळे उदक काडटा पळय तेन्ना तो देव दिसता खंय. आनी ताका आनीक म्हणलें आसा खंय म्हळ्यार दोळ्या उदक काडलें तेन्ना दृश्टी निर्मल जाता खंय कशें जाता दोळे क्लियर जाता खंय आमगेले. सो तशें देवा खातीर रडका आमी आनी देवा खातीर रडले तेन्ना अवश्य येता. हांवच कशें चेडूं बांदें येता पळय
तसं सहज याचा आणि मस्तळ पळे नाही कसं कसं प्रसंग परत देवानं पार काढले ध्यानच आमकां लागी रडचो प्रसंग येता आणि देवानं तें पार करता सो आजी देवाल केन्ना परिपूर्ण कृपा आमकां बरें आसा ताका पुडगास करता म्हूण ना तें हें कर तें आमकां काम कशें म्हळ्यार न्हू भाशेन भक्ती करचे बघे बसता तो पळयता कळ्ळें आनी तो कसं करता तें आमगेलें बरें पडनाक म्हूण सो निरंतर आमगेलो देव आसा हें विश्वास उरता हें अशें केलें आसा दिसना तुमकां बट आसा निरंतर तो आमगेलें आसा म्हूण तो आमकां प्रत्येक एवरी मोमेंट करेक्ट डायरेक्शन दिता आसा खंय करता म्हूण तो देव आमकां डायरेक्शन दिता आसा आमकां लक्ष आसता निरंतर आमकां तो कॅर घेता आसा लक्ष आसा येता वता आनी खाता आनी जेवता आनी न्हिदता आनी पुरो तो आमकां पळयता आसा आपत्ती टायमार आसा आमगे लागीं सुखार्थ आसा सो आमकां सर्व कालार तो आमकां रक्षण करता साजी तो देव गुरू रुपान आमकां रक्षण करता आसा आनी तो गुरू कोण निज आसा पळय तो गुरू म्हण आपूण केन्ना सांगना तांगे लोट्टू उरता तांगे लोट्टू खावचें जेवचें खेळचें पुरो काम करता सांगलें पुरो करता तो गुरू म्हण केन्ना दाखोवन आनी ताणें दाखोवन दिवलें उदाहरणार्थ श्री कृष्ण परमात्मा जगद्गुरू देवो देवोत्तम पांडवा भुटो आशिल्लो तो दैवताक तें परत सबंद 3 लोकांचे अधिपती प्रत्यक्ष श्रीमन नारायण कृष्ण म्हळ्यार साधारण पूर्ण अवतार तो नारायणाची डिक्टो कॉपी तसलो अवतार आमकां कधी जालो नाका कृष्णालो आतां आमचे खाली ते हाजेर कितले आनंद मेळटा पळय नांव आयकल्यार आमकां तें पळयलें ना बट तें आयकुनूच आमकां कितलो आनंद मेळटा तसोच तो प्रत्यक्ष अवतार ते कृष्ण परमात्मा सामान्य मनशाक परिचय नासलो मसलो परिचय जालो ना खंय आनी तो परिचय म्हाका दिसता 3 की 4 लोकांक गोत आशिल्ले खंय सांदीपनी मनीक गोत आशिल्लें दिसता आं विदुराक गोत आशिल्लें आनी भिष्माचार्याक आनी टू सम एक्सटेंट अर्जुनाक चड गोत अर्जुनाक हे तितले लोकांक गोताय इवन राम आसा न्ही अवतार म्हण कोणाक गोत नाका नाजाल्यार पडल्या जाग्यार मातशें लागता आशिल्लें आतां एक आसा देवान केन्ना एक वचन दिलें पळय तें वचन तें कोण महात्मा तांणी मात चेंज करूं शकता तें कोणाक चेंज करचें न्ही केवल भगवंत आसा पळय आनी महापुरुश तांणी तें वचन चेंज करूं शकता नाजाल्यार तें वचन सिद्ध जाताचें तें कळ्ळें तुमकां आतां आमी एक वचन दिलें कोणालें कितें तशें करचें ना ताका तें चेंज जावपाक हांवें चेंज करता आतां गुरू वचन की माणशेन एक वचन दिलें तें तुमगेलें चेंज करचें ना माणशेन जायत पोता अशें म्हणून सांगता गुरुजीन आसा म्हण आमकां गुरुजीन एक वेळ सांगिल्लें तेन्ना आमी म्हणटा आशिल्ले नॉर्मली आमी तशें केलें ना आं जावं तशें अशें म्हण म्हणटा अशें म्हण तांणी चेंज करता तें नाजाल्यार तें एक प्रकार ब्रेकूच तें तो ब्रेक मुखार तुमकां वचचें ना करनाका म्हणून जालें आतां तुमी फस्ट एग्री जाले पळय की न्ही देवाल कृपा आसा म्हण आसा की ना आसा आज पक्का कळ्ळें पळय की न्ही इतले दिवस बेगीन डावट आशिल्लो आनी हांव रिपिटेडली म्हणटा हांगा जिवंत आसा म्हळ्यार तागेली कृपा आसा म्हणून ती बाकी तें सोडा कळ्ळें हें पार्ट ऑफ लायफ टेंपररी आतां कृपेंत 3 प्रकार आसता एक कृपा दुसरा पूर्ण कृपा तिसरा परिपूर्ण कृपा कृपा पूर्ण कृपा आनी परिपूर्ण कृपा तुमगेलें खंयचें आसा कृपा आसा परिपूर्ण ना ना तर तुमकां ताचें फरक कळटा न्ही कसो म्हणून आतां कृपा म्हळ्यार कशें म्हळ्यार हें सर्व लोकांक आसा म्हण आमी म्हणलें पुराय येवचें वचचें काम घेवन पुरो करता हें सर्वसादारण देवाल कृपा परस तांकां संशय ना पुरो खबर आसा म्हण आमी आज मनीस म्हण आसत दुसरा पूर्ण कृपा पूर्ण कृपा म्हळ्यार आपयलें तेन्नाच खायता द्रौपदीन आपयलें वत्साभरणा वेळार आयलो गजेंद्राक तें कोणें रक्षण ना बलीक हाका कोण प्रल्हादाक सो देव आयलो तशीं तेन्ना आपयलें तेन्ना नारायण
थर्ड म्हळ्यार परिपूर्ण कृपा. आपेना जाल्यार तें आमकां रक्षण करता कळटा. ताका भक्ताल निरंतर तपळता, आपूण काम म्हणना, ताका सांग काम म्हणना, तितलें न्हय. मुखार ताका कसन देंवता आसल्यार तो तें ब्लॅक घालता खंय ताका, देंवता दिन अशें तपळयता. तें एक आतां उदाहरण दिलें तांणी महाभारताचें. कशें आमकां मुखार संकट देव परिहार करता म्हणून. ताका गोत आसना मुखार हें येवचें आसा म्हणून, तो परिहार करता म्हणून. तें देवाक गोत आसा जाल्यार तें आमकां लक्षांत येना. स्वाजी आमी न्हीद काडटा आसतना देव न्हीद काडना खंय. आनी देव न्हीद काडना म्हणटा ताका द्रौपदीलें कशें रक्षण केलें म्हणून हेंची उदाहरण आसता. 24 hours देव जागृत आसता खंय. एक सेकंड जर देवान दोळे धांपले जाल्यार परत सत्यान आसता. तें आमकां आनी देवाक डिफरन्स आसा. महाभारत युध्द परस निर्णय जाले आतां. कृष्णान मस्त प्रयत्न केले चुकोवचें म्हणून, आयकनाची. कोण कौरवलो आनी दुर्योधनान भिष्माचार्याक सगळ्यात तसलो पराक्रमी कोण ना तांचो गंगा पुत्र तो ताका सेनाधिपती केलें मेन. जाल्यार ताका एक संशय आसा पयर धोरणाची, हो तांगेल पार्टी आसा. दुर्योधनाक आसलें तें की हो पार्शल आसा, तांगे वयर तांकां नकप आसा आनी हो सम युध्द करना म्हणून. आनी दुर्योधनाक कर्णा वयर विश्वास आशिल्लो. तागे वयर जास्त विश्वास. भिष्माकिंता आतां भिष्म पितामह जाल्यार ताका कर्णा वयर मित्रा वयर ताका विश्वास जास्त. ताका कशें आशिल्लें काय म्हळ्यार कर्णाक मुखार हाडप म्हणजे जाल्यार कशें भिष्माचार आसा न्ही. आनी मजा पळय देवान कशी बुद्धी घाली. कर्ण म्हणटा भिष्माचाराक पसून हांव युध्द करना, तागेले अंडर हांव करना म्हणून. देवान कशें घालन दवरलें पळय ब्रेक. म्हळ्यार कोणें भिष्माचार्यान करचें पडलें. कर्ण म्हणटा तांणे पसून हांव युध्द करना. आनी कर्णा मुखार अर्जून खंय ना. तेजो पराक्रम आशिल्लो तो. कृष्णान जाल्यार अर्जून खंयच्या लेखा केना. जाल्यार भिष्माचार्याक हस्तिनापुरान निश्ट आशिल्लो. ताणें आयकलें न्ही, हस्तिनापुराक निश्ट आशिल्ली तागेली. म्हूण आतां कशें करता दुर्योधन रात्री वता. हें आतां स्टार्ट जालें पुराय. एक उपाय करता, तागेल्या बिडार वचून नमस्कार करता भिष्माचार्याक. आनी भिष्माचार्य आयुश्मान भव म्हणटा, आशिर्वाद दिता. आयला पळय तेणी घरा नंतर म्हारगड्यान काम थंय कसं म्हळ्यार आशिर्वाद करचे. आशिर्वाद दिलो ताका. तेन्ना दुर्योधन भिष्माचार्य म्हणटा पितामह तुमगेलें शक्ती सामर्थ अपूर्व आसा जाल्यार आज पर्यंत आमकां यूज जालें ना तुमगेलें. म्हाका संशय तुमकां रणरंगात फेस करतलो कोण ना. भिष्माचार्य दोनूय आसता ताका, तपोबल आसा आनी विद्याबल आसा. जाल्यार तुमगेलें तें पूर्ण प्रयोग जायना. हें आयकून तांकां बेगीन बेजार जालो भिष्माचार्याक. म्हगेलें इंटिग्रिटी क्वेश्चन करता आसनाय म्हूण. हांव म्हगेलें पुरा हक्कबद्द आसा खंयचें हस्तिनापूर. ताका मस्त बेजार जालो भिष्माचार्याक. तेन्ना तो प्रतिज्ञा करता, भिष्म प्रतिज्ञा म्हणटा न्हय. फाल्यां सांजे भितर सुर्यास्त भितर हांव पांडवांक फिनीश जर करना जाल्यार म्हगेलें शस्त्र तयार जाता म्हण. म्हूण म्हणटा पळय भिष्म प्रतिज्ञा भयंकर डेंजर खंय. ताका हेंच ना, ताणें प्रतिज्ञा करून जालें आतां. दुर्योधना भितर खुशी जाली, म्हगेलें काम जालें आतां. ताणें कसो उपाय केलो पळय. आनी तो कसो म्हणटा भिष्माक काम जाता. प्रतिज्ञा केल्यार बरें सक्सेस जालें, ना जाल्यार कर्णाक दिवचें. कसो लेख पळय कर्ण. हो फेल जर जालो समजा प्रतिज्ञा जायना, पांडव मारना, तेन्ना ऑटोमॅटीक तो म्हाका शस्त्र सोडटा म्हळें. कोण येता मुखार पिक्चरांत कर्ण येता. सो कर्णाक पटत दिवचें. म्हाका दोनूय एडवांटेज मेळ्ळो. केल्यारूय बरें, ना जाल्यार तिका एडवांटेज. सो तागेल्या मनांत कशें नाशिल्लें पळय तें सिद्ध जाता. आनी आतां भिष्माक मात्र तें उरलें मनांत आनी अशें म्हणलें म्हणून पाप. आनी तशें नाशिल्लें तागेल्या मनांत.
हें केन्ना रात्री गेलो कोण दुर्योधन रात्री वेळा गेलो हें एकल्याक मात्र गोतशें कृष्णाक विषय आसपडे एकल्याक मात गोतशें सर्वज्ञ मूर्ती सर्वांतर्यामी तो कोणाक संकत म्हणटात पळय मग तसो आज कृष्णान कुठलें काम करता न्ही स्मार्ट टायम गेला थोडे 2-3 तास भितर जाता सकाळीं आनी परत एक्टिविटी स्टार्ट जाता सीताचं पांडव न्हिदला प्रथा हें केन्ना हांव रात्री कोणा जाय पाव म्हण परिपूर्ण कृपा म्हण तें उदाहरण दिता सांगना सीताक मुखाले वचून कशें हांकां रक्षण करता तर कृष्ण हांकां पांडव कॅम्पाक धांवन येता थोडे लोक पाप युद्धांत टायर्ड जाल्ले आसा ते पडले चिकडले प्रेत पडटा पळय तशीं गाढ निद्रेंत आसाची कोणाक मुखार कसली जाता कल्पना ना फाल्यां अशात म्हण भीष्म प्रतिज्ञा केला कोणाक कळना रात्र प्रतिज्ञा केल्या न्ही ती कोणाक गोत ना डे टायम जाल्यार पण कोण सांगता आशिल्लो हें कोणाक गोत ना कडेन कृष्ण कशें करना द्रौपदी काणो वचून दाखयता तूं कशें द्रौपदी न्हीद काडटास किंवा तिका आश्चर्य जाता हे वेळार हो कृष्ण कसो लायला म्हण तसं म्हण कळना पाप तिका ते म्हणटा कृष्णा हे रात्री कशाला येवचें तूं त्रास घेता म्हण हें कशाला कश्ट घेतलें देवा तूं म्हण द्रौपदी तो म्हणटा फाल्यां विधवा जाता म्हण प्रतिज्ञा घेतल्या न्ही आनी सिद्ध जाता तें सो फाल्यां विधवा जाता तूं म्हणून तो म्हणटा आसा ते कसं म्हणून कळना तें म्हणटा तूं आतां फुडलें जागृत जाता कळना हांव सांगिल्लें तशें करचो हांव तेका उपाय सांगता म्हण आतां मुजागरत करता तुमी नाजाल्यार टायम एंड टायड वेट्स फॉर नन म्हणटा न्ही तशींच म्हणटा द्रौपदी म्हणटा देवा तूं कसं म्हणटास म्हण देवा तूं अशें म्हण जावची गॅरंटी म्हण तुगेल्या तोंडांत हें केन्ना आयन पळय हें गॅरंटी म्हणून तूं कसन सांगता हांव देवा करता म्हण तूं कसन दिसता पळय हांव तें करता रेडी म्हण तेन्ना कृष्ण म्हणटा एकूय एक उपाय आसा तूं आतां तें कर काम उपाय कांय ना मागीर म्हाका सायला करता पूण कांय करचें पडलें कृष्णान एक उपाय कशें म्हळ्यार तूं म्हाका फॉलो कर म्हण आनी आमी कशें करा म्हळ्यार तूं द्रौपदी वेश चेंज कर द्रौपदी म्हण कोणाक कळना आनी हांव कृष्ण म्हण म्हगेलो वेश चेंज करता कपडे सोत्र जाले म्हणटा आमी दोगोलो मुखार कसं म्हण सांगना तुमी जस्ट हांव केल्लें फॉलो कर म्हण तो वेश चेंज करता ती तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार युध्द वतान परत रक्तपात खंय रणरंगांत न्ही तें टेंट घाल्लें परत मडलें परत थंय पडल्याची ते द्रौपदीक सहन जायना खंय म्हूण ताका बायलांक स्मशानांत धाडना कारण तें शास्त्र कसं वतनेस म्हण न्ही तें तांकां जायना खंय तें सहन जायना खंय प्रेतांनी पडोवचें आसा पळय तर स्वभावत तांकां तें परत जायनाशिल्लें आतां गेले भिस्माच्या टेंटाक तें कशें जाता काय म्हळ्यार तें तांकां तें सेक्युरिटी आसा न्ही तें अरेंजमेंट पळय तूं कोण अशें म्हण ताका लाबयता कृष्णाक तुका भितर सोडना आतां बायल मनीस आयले म्हण ना म्हण जायना न्ही धर्म आसता तो ते धर्म तशें आसा खंय बायल मनीस एक आयले तेन्ना सरेंडर जालें तेन्ना तें सोडचें पडटा आनी तो अशें करता ही एक पाप इनोसंट आसा आनी कपटकार न्ही म्हणून अशें एक विचारधारा आशिल्ली तेन्ना त्या टायमार बायल म्हण सादात न्ही मोस करनाची प्रॉब्लम आसा म्हणून आयले म्हण तेन्ना कृष्ण म्हणटा द्रौपदीका म्हाका सोडना जाल्यार अड्डा तूं कसं कर भिस्माल टेंटा वच आनी तूं कसं कर म्हळ्यार खाली नमस्कार करून राव एक शब्द उलोवचें ना अशें करून राव सोडून उलोवचें पासून उलयल्या द्रौपदी कसं करतलें आयज वगैरे बंद सोड म्हण आनी थंय वता म्हळ्यार कांकणा शब्द येता न्ही कांकणा शब्द येता आतां भिस्माचार्य कशें लागता म्हळ्यार जस्ट न्हू आतां दुर्योधन गेला आतां तागेली बाय देंवच्या पडली भानुमती कशें पळयता काय देव कशी हें करयत पळय चक्र फिरयत म्हूण तो अशें विचार करता अकस्मात दुर्योधन येवंक गेला आनी आतां ही भानुमती येवच्या पुरो म्हण अशें ताणें कशें म्हळ्यार अखंड सौभाग्यवती भव म्हळां तिका मरण ना म्हूण तेन्ना भिष्म कशें चादर घालून जप करता आशिल्लो
कंकणामध्ये दुर्योधन बायन म्हणून अखंड स्वभागवत बाबा म्हणाला. त्यांना फुगूर सरस होता. ते द्रौपदी प्रश्न घालता, ह्या जन्मांत की मुखाल जन्मांत म्हणून. मग बस आणि त्याला आता म्हणून द्याला पण म्हणून द्याला ते कासराव काप द्याला. संत म्हणता पितामह ह्या जन्मांत कुठलं कारण द्रौपदी म्हणून. पण द्रौपदी हांगा राबलाय तिगेल ध्वनी आशिल्ले. आता भीष्म विचार करता आत्माचं दुड येऊन गेला. मग द्रौपदी आयला कडले मग द्रौपदी आयला ह्या कृष्णान कारस्थान म्हणून. हे निश्चित असणे हे कृष्णा योजन आहे. थोडे मिनटां पहिला प्रतिज्ञ केलाय आज कुठलं कशा आहे म्हणून हे कोणाक साध्य ना. 2 मिनिटांनी येवच्या तुला हांगा हे कृष्णान मानगड केलाय. सो त्यांचे द्रौपदी भीष्म म्हणता कसं लायचं तुमका नमस्कार करता तुमका एक नमस्कार होता म्हण. त्यांचं म्हणता आता कसं लायलाय तुम. त्यांचं म्हणता तुमका उडका तुमका उडका असायला मस्त दिवस जायला तुमका नमस्कार मस्त दिवस झालाय तसं गेलो त्यांना लागतं हे पण हाणू शिकून दिला म्हणून. द्रौपदीला बुद्धीतील सारखं नाम म्हणतात हे पोरं हाणू शिकून भीष्माचार्य करता. संत भीष्माने प्रश्न विचारता एकले कसं लायले रात्री एकली कसं लायलं म्हण तू कोणावर चायला म्हण. आता हांग कशें आसा ते सत्य सांगता फाल सांगता येना. ते म्हणता एकलो रसिक आस पळय गद्या काम करतलो तागेलो टायल म्हण. त्यांचा ताकाप येता कोणता वॉचमॅन आसा ते भीष्माचा काप येता. त्यांना कावर घालायचं कळणे तर आपण शबास घेता हागे लुट एक लायले का लुट तकला पाहिला आपला शाबासगीर घेतो कळणे ते गेलो तके यांना सांग पडायला तक समज 2 पेट घाल मग भीष्म कोण पडायचं भीष्माकडे कृषिक नाही आज कृष्ण कोण म्हणतात कृष्णांता गेलं कशी जायला. त्यांतो भीष्माचार्य हसता असं म्हणता कृष्णा परमात्मा तू त्रास घेऊ का सगळं म्हणून. रात्री एक घेऊन तू त्रास घेऊच नाका कृष्णा. तसं द्रौपदीक अभय जाय आशिल्लें म्हण कृष्ण म्हणटा ताजे खातीर हांव आयलो म्हण. तुगेलें अभय जावंक आशिल्लें प्राण रक्षणका म्हण तुगेलें सोडून आयलो म्हण. भीष्म म्हणटा देवा तुका नाटक कसलें जाय आशिल्लें तूं सर्वांकीन तूं भयर न्ही तुका नाटक करचें अशें करनाशिल्लें. तूं पांडवाक मारनाका म्हण सांगल्यार पुरो आशिल्लें म्हाका. आनी तुगेलें एक शब्द हांव केन्ना विरुद्ध गेला की तूं ह्या पुरो नाटक करचें करता पांडवाक मारनाका म्हण शस्त्र सोडता आशिल्लें. म्हाका प्रतिज्ञ कसो नाही असो देवा तूं एक म्हाका सांगल्यार पुरो आशिल्लें. तूं एक चीट धाडल्यार पुरो आशिल्लो पांडवाक हत्या करनाका द्रौपदी रक्षण कर म्हणून हांव तें करचें आशिल्लें म्हणून. देवा तूं हें परत करचें नाका आशिल्लें. आनी कृष्ण म्हणटा भीष्मा तुगेल्या तोंडांतलो शब्द केन्ना फटी जायना. गंगापत्र न्हय तो विधी सुद्धा चेंज करता जायना. विधी लागीं विधी चेंज करना म्हण म्हाका येवचें पडलें. हांवें येवचें कारण इतलें की तूं शपथ घेतलें तें केन्ना फेल जायना ताजे खातीर वायलो म्हण हांव चीट दिली ना म्हण. चीट दिल्यार परत काम जायनाशिल्लें म्हण. तेन्ना भीष्म म्हणटा आसा देवा तूं आतां राखून म्हळ्यार फाल्ले पांडव मुक्त जायना ती म्हाकाच वचचें पडटलें म्हण. म्हाका शस्त्र सोडचें पडटलें हांवूच निवृत्त जावचो प्रसंग येता पूण तुका रक्षण लाभलो म्हण. हें पूर्ण कृपा म्हणटात. पूर्ण कृपा आसल्यार
देवाक आमी सांगता म्हूण ना, पर कसन जाता तो आमकां रक्षण दिता. आतां कोण तरी वयता आसल्यार सपोजींग आतां आमकां एक दीस कळटा ना बस चुकल म्हणून, तो बसार गेलो कसन देंवता म्हणून आमकां कसन गुर्त मातसो वखद तशें आसा. त्या बसार वचून तो एक्सिडेंट जालें आनी ते बसी चुकेल सेव जाल्लो आसा. अशें मस्त एग्जांपल आमी पळयता ती. तशें आमी कसन करता म्हळ्यार मस्त कसन तरी जाल्यार ते घेवन बसना अशें कशें जालें जाल्यार तशें जालें म्हणून देवाक परगत आसा. आमी एक कसन की म्हळ्यार पयलीं भक्ती करता इतलें पळोवचें आमी भक्ती कितलें प्युअर जाता कितलें कशें जाता इतलें पळयल्यार पुरो. आनी तें पळय जाल्ले घटना आसा पळय ताजे बद्दल मस्त आमी तें हें करता म्हणून आवश्यकता ना. सोनाक्षी कृष्ण परमात्मान 4 युगाचें परलक्षण सांगितलें आसा आनी ते 4 वर्ण आपणान निर्माण केले वर्णाश्रम. तें परत सांगिल्लें आसा ताणें ब्राह्मण जालें सांगलें न्ही गेले पडी समाधमय फलां ब्राह्मणान कर्म. क्षत्रीय जालें तांगेले खंयचे गूण जावका म्हणून तेज बल शौर्य. वैश्य जालें दान ब्राह्मण सेवा धनसंचय व्यापारो. आनी शूद्र जालें ब्राह्मण गो देवता सेवा. तें परत सांगलें परत धर्म सांगिल्लें आसा. तें परत सांगलें स्वभाव आनी अंतज म्हूण कोण आसा पळय तांगेलें स्वभाव कसो म्हळ्यार फटी उलोवचें खोट म्हणटा आमी हिंसाचार सांगलें परत फटफट उलयचें संपलें. जाल्यार उद्धवाक कृष्ण म्हणटा आसा हें 5 वेगळें जातकीर सर्वांक एप्लिकेबल एक धर्म आसा हें पळय लोकांक. तो क्षत्रीय आसूं ब्राह्मण आसूं वैश्य आसूं शूद्र आसूं कोणूय आसूं तें कशें की म्हळ्यार तो म्हणटा हे 4 आश्रम 4 वर्णाक अनुमतील धर्म. काया वचन मना कोणाक हिंस करनाका हें सर्वांक एप्लिकेबल. खाली ब्राह्मणाक मात्र न्हय. खंयचे मनीस म्हूण आसा खंयचे प्राणी आसा काया वाचा मना कोणाक हिंस करनाका कोणाक दुखोवं नाका आमी स्टार्टींग घेतलें. सेकंडली तो कोणूय आसूं ब्राह्मण शूद्र आसूं केन्ना असत्य उलोवं नाका सत्य उलया. सत्य मार्गान तो सत्य वचनान चोवलें. आनी आमकां तें पुण्य कोटिल्लें उदाहरण आसा गायेन. एक हें आसा सत्य वचन एक परमात्मा गीत गेलें आसा पळय तें तसें. थर्ड चोरी करनाका म्हणून खंयचे तो आसूं क्षत्रीय आसूं कोण आसूं कोणाले चोरी करचें ना. चवथा काम क्रोध लोभ हे मनान थारनाका ती. पांचवा सर्व लोकांक प्रसंग जाता तशें पळोवप आमी सर्व लोकांक कुशीन दवरता. तांणी प्रसंग जाल्यार आमी प्रसन्न आसल्यार बरीं. आतां आमगेले क्लोज सर्कल कोणें बेजार आसल्यार आमकां बेजार जाता हय की न्ही. तशें जाल्यार तशें म्हणून म्हणटा आमी तशें सर्व लोकांक प्रसन्न जावका. आनी लास्ट कशें की म्हळ्यार सर्व लोकांक बरें जावं तशें कर्म करता आमी कोणाक वायट जावं न्ही. खंयचे प्रकार कर्म करता उठ्ठे लोकांक खंयचे कर्म करता म्हळ्यार बऱ्या लोकांक बरें जावका तसोच कर्म करता कोणाक वायट जावं न्ही. हें सर्वांक एप्लिकेबल आशिल्लो धर्म. मागीर कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा हे तिनूय वर्णांक गुरुकुल अभ्यास करता म्हणून कोण ब्राह्मण क्षत्रीय आनी वैश्य तिनूय लोकांक गुरुकुला वचचें योग्यता आसा. तांणी वचत थंय वचून ताणें अभ्यास करता. तांकां उपनयन संस्कार आसा म्हणजे जावेत तांणी तेन्ना लोकांक जावेत जायना चितें वेगळें ते लोकांक ते संस्कार करून घेवत तांणी. आनी गुरुकुलांत आसून तांणी इंद्रिया वयर कंट्रोल ब्रह्मचर्य पालन तेच प्रमाणे तांणी पवित्रता एकाग्रता चित्ता सूर्यदेवाला आराधना आचार्य अग्नी गो ब्राह्मण गुरु मालगडले देवताल उपासना त्रिकाल संध्या गायत्री जप हें पर अवश्य 3 लोकांक करता. आनी तो म्हणटा आसा विशेष कशें की म्हळ्यार गुरू सेवान तुमी कमी जायना अशें पळया. गुरू सर्व देवमय. गुरू सेवा केल्यार गुरू भक्ती केल्यार सर्व देव पावता. गुरू देवमय आशिल्ले निमित्त आचार्याक केन्ना मन दुखोवचें ना तुमी. आनी कसन तुमकां प्राप्त जालें आसा पळय भिक्षा हाडून फस्ट गुरूक दिया फस्ट तांकां दिवचें गुरू मुखार दवरचें. आनी कसन तर आसता की गुरूक निवेदन करचें तांगेलें परमिशन घेवन तुमी उपयोग करा म्हणून दवरून व्हरचें न्ही वापस. तें तांगेलें परमिशन घेवन तुमी ताजें यूज करता.
आनी ताणें म्हळें गुरू मुखार तुमी कशें तुमकां आचरण उरपाक म्हळ्याली गुरू मुखार गेल्यार तुम मुखार वचचें ना गुरू म्हापशे उरका म्हूण तांगेले कितें मुखार वचचें ना म्हापशे वचचें गुरू न्हिदिल तेन्ना तुमी न्हिदका पयलें न्हिदचे ना गुरू जागृत आसतना तुमी न्हिदचे ना तेच प्रमाणे गुरून उठचे पयलें तुमी उठका आनी गुरू न्हिदिल तेन्ना जागृतीन तागेलें रक्षण करता गुरू हांगा आसा म्हळ्यार बेगीन दूर उरका लागी लागी बशें करचें न्ही दवरचें ना आनी गुरू जर टायर्ड जाल्लो आसल्यार तागेले पांय चेडूचे तें बरें करचें आनी ताणें बशिल्लो आसल्यार आनी म्हाका कसो एक ऑर्डर दिता आज्ञा दिता म्हणून तें निरीक्षण करचें तशें म्हणटा ह्या प्रमाणे तुमी गुरुकुलांत गुरू सेव करा तशें ती विद्या केन्ना तुमगेलें समाप्त जाता पळय विद्या ज्या पासून करपाची गुरुकुलांत समाप्त जाले नंतर मागीर गृहस्थ आश्रम एंट्री करपाचें आमी नेक्स्ट तितूंत भितर हांगा तागेलें 12 वर्स शिक्षण तेन्ना आतां आमी कॉलेजा लेवल तितलें घेता न्ही तेन्ना एसएलसी तेन्ना तूं PUC परत तें सिस्टम न्ही मोरलेस तशींच आसल्यात मागीर तो म्हणटा आसा उद्धवा ब्रह्मचारी म्हळ्यार गुरुकुलाचो ब्रह्मचारी न्ही तो ब्रह्मचर्य पालन करता ताणें मागीर गृहस्थ आश्रम तो स्विकार करता तेन्ना ताणें ताका योग्य आशिल्लें कुल की मालगड प्रमाणे त्या वय प्रमाणे पुरा प्रमाणे स्वभाव पळोवन पुरा वाडीक जावका ताणें तेच प्रमाणे मागीर ताणें प्रत्येक धर्माचे ताणें हांगा कसून दिल्याक म्हळ्यार वर्ण सिस्टम आदी तांगेल्या वर्णाचे तांकां लग्न जावका ब्राह्मण ब्राह्मणाची क्षत्रीय परत सांगलें आसा तेच प्रमाणे करता आनी वयान ती सान उरका म्हूण आजी वयान पळयलें तुमी 10 वर्सां फुडें तें शास्त्रा प्रमाणे वयान सायला आसता म्हूण हांगा आसा शास्त्र आजी परत फॉलो करना तें वेगळें आनी ताणें कशें करता म्हळ्यार तिनूय लोकांनी ब्राह्मण क्षत्रीय आनी शूद्र यज्ञ याग आदी करचे अध्ययन दान म्हळ्यार यज्ञ तांकां अधिकार आसा होम करचे दान अध्ययन करचे अधिकार आसा तें परत लोकांक इक्वल अधिकार ब्राह्मण क्षत्रीय पडत जाल्यार एक आसा शूद्र दान घेवचें ब्राह्मणान घेवका क्षत्रीय लोकांक दान घेवचें तें लक्षांत दवरला दान दिवं दिग लोकांक दान दिवं जिन्ने लोकांक ताणें शिक्षण घेवत बट शिक्षण दिवचें ना तांकां तें गुरून दिवका ब्राह्मणान दिवका सो हांनी तिगोलोक अधिकार समान आसू पुरा वर्णाक जाल्यार दान ब्राह्मणांक दिवका शिक्षण ब्राह्मणान दिवका गुरून दिवका आनी यज्ञ करस जाल्यार ब्राह्मण तुमी यज्ञ करचे ना शुद्रान वचून आनी हांव भट म्हणून ताका करचे यज्ञ करचे आसल्या लोकांले ब्राह्मणान वचपा पडटा सो तशें तें सांगलें आसा पुरा कर्म कॉमन बट हें क्लीन मात्र तांकां अधिकार ना म्हूण ब्राह्मणाल शरीर अत्यंत दुर्लभ खंय थोड्या लोकांक ब्राह्मण जल्म मेळना तांचो मनुश्य जल्म मेळना आमकां आनी तो म्हणटा आसा हें दुर्लभ आशिल्लें ब्राह्मण जल्म आसन तुच्छ कर्माक यूज करनाका म्हूण हे संवसार नरकांत परत कसो जाल्यार तुमी आमचे परत तुमगेले एनर्जी घालता आसा म्हूण जिवनभर तुमी तपस साधन करून सार्थक करून घेया ब्राह्मण जल्म तो लास्ट अशें म्हणटा सांगिल्लें आसा त्या प्रमाणे देव म्हणटा आसा हें सर्व प्रकार तुमी धर्म पालन करून घेवन तुमकां हांव धर्म पालन करपाक रक्षण करता म्हूण जाल्यार एक म्हणलें आसा तांगेले बरें तें सोडचें ना कृशीक असो कोण आसा जाल्यार आपचकाल्यार ते सोडत म्हणटा ब्राह्मणान हें परत करचें न्ही जाल्यार व्यापार करचें न्ही जाल्यार आपचकाल तेन्ना करायचं बट तें परमनंट करचें न्ही खंय तात्पुरतें तितल्या पुरतें करचें बट वापस करून थंय वचपा पडटा तें संदर्भ पास जाल्या नंतर गृहस्थ आशिल्ल्यान वेद ध्यान ब्रह्मयज्ञ तर्पण पितृरूप हें परत करता तांणी अतिथी यज्ञ अतिथी सत्कार परत करता यथाशक्ती पित्रांक देवतांक गुरू हें परत तांणी हें करचें म्हण आमकां परत सांगिल्लें आसा पळय ऋषी ऋण त्या ऋण पुरा ऋषी यज्ञ की अतिथी देवो भव देवताल यज्ञ हें परत डेली परत करता आमी समस्त देवताक उद्धवा गृहस्थ आशिल्ल्या मनशान कुटुंबांत मस्त आसक्ती करचें ना तेंच फायनल न्ही ताका कुटुंब ते धर्माचरण पुरतें तें कुटुंब ताका तातूंत ताणें मस्त रमचें ना सो अशें गृहस्थ आश्रम आशिल्ल्यान सगळे दिवस बायल चेडूं हें परत पण घेवन तांचो शिरकून पडचें न्ही तें आसूं म्हूण ताणें करचें बट तें तांचो शिरकून पडना त्या संवसारांत तो आनी हें उद्धवा घर संवसार बायल चेडूं पयसो आस्ती ह्या परत घेवन तुवें लंपट जावं घेवन
हांव मेगेल म्हण फोंडलांत पडनाका म्हूण मेगेल कुटुंब मेगेल बायल चडलो म्हण फोंडलांत पडनाका जाय तितलें करता म्हूण हांव सुद्दां बापाय मानतालें जाल्यार हें सहजच तें संवसारीक लोकांक चेडूं आनीक सान बायल आनीक सान हांव जाल्यार परत दुकानांत पडटा तासां पडटा ती हें परत विसर हें परत घेवन बसनाका म्हगेल निमित चलता हांव गेल्यार बायलें कोण पळयता चेडवां कोण पळयता आतां लोक हांव पळयता न्ही कोण पळयता देव पळयताच न्ही आतां शिरकून पडनाका तूं कसो जाता म्हळ्यार हेच विचार करतलो बसल्यार तूं तें पाड जावस इन्स्टेड ऑफ दॅट तूं आनी बंधनांत पडटा आनी परत नरकांत पडटा मनुष्य जल्म प्राप्त जावन वापस खंय पडटा तूं घोर नरकांत पडटा ताचे खातीर ल्हान तूं पडनाका